Burkia buktin somliao Gayon korunyeta Visvas torunyeta Bapa mukaryeta Atmya sotan Bapa Bozukyeta tuka Atmya sotan Bapa Bozukyeta tuka. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी सर्वेस्पोर तुमची सवे असो. भाव भयणीनो, ह्याच्या दिसा देवाक दिनवासताना हे मिसांत हे इंटेंसा पासत मागतले हांव डॉमनीक आनी बियात्रीस गॉईस काजाराची 48 वर्सां देवाक दिनवासतात तांचे पासत मागुया. दुसरें इंटेंसा मायंद देव सायबिणीचे परबेक नोवेनाचे आनी तिसरें इंटेंसा आनी आयचे दिसा सांकवाडे 13 जाण पाद्रीपणाची वर्द घेतले तांचे पासत मागुया. आनी हे पिडेक लागून जायतो लोक त्रासांत आसा, वायटांतले निवार म्हूण मागुया. आनी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक उर्बा दितली मनशां जावंक आदार मागुया. आनी जेन्ना जायते फावटी आमी चुकल्या आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया. काळजांत तांदूक धरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुमया काकूट कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूट कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुमया काकूट कर. सरपोदविदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या बाप्पा, तूं बावार्थ्यांचें जिवीत खावत्यांची बोडवीक आनी बऱ्या मनशांचें सासणीक सूख तुवें उदारपणान बासायलाय तें सुका बरीत जिविताचे बोडतेन आमचीं तानेल्लीं काळजां दादोशी कर आनी आमची खावती विनोती दोयाळायेन आयकून घे. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं खरो देव पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. दोन ताच्या इतिहासा वेले वाचो. त्या दिसांनी देवाचे उतर शिपोडटाले आनी वाडटाले. आपलें काम सोंपयतच बार्नबास आनी सावलू चिरसाल्याक तावन परतले आनी तांणी आपणा बरोबर मार्को म्हणलोल्या सुवावांक हाडलो. अंत्योकेचे पवित्र सभेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे बार्नबास, काळो म्हणलोलो शिमाव, शिरयेचो लुसियस, हेरोदूप राजाचो भुरग्यापणाचो इश्ट मान्यान आनी सावलू. एका दिसा ते सोरेस्वराक बसताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांवें तांकां आपयल्यात त्या खेरीत कामा खातीर बार्नबासाक आनी सावलूक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठयतच ते दोगूय सेलुसेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून सिप्रूस सुवाळ्याची वाट तांणी दवरली.
सालामिसाक पावतूच ते देंवले आनी थंय तांणी जुदेवाच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें. देवाचें उतर साबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. पोतून म्हळ्या राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबाईन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पुरी मनीस प्रितुमेर तुजे वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडबुडणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. साबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां मुरगटू संतोशाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय पोरमोणे जोडटी करताय. निती पोरमोणे करताय पोजाची मनसुबी. प्रितुमेचे राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. साबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. साबाब राष्ट्रां तुका वाकाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाकाणू. उद्गाराक सगल्यो विराव्या. Soy sorbes porak, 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 soy sorbes porak. जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Soy sorbes porak, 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 soy sorbes porak. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा परमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजून व्हडल्यान म्हळें, म्हजेर विस्वास देवता तो म्हजेरूच न्हय, बगोर म्हाका पाठयला ताचेर विस्वास देवता. आनी म्हाका पळयता तो म्हाका पाठयला ताका पळयता. हांव संवसारांत उजवाड कसो आयला, देखून म्हजेर विस्वास दवरता तो काळोखांत उरचो ना. कोणूय म्हजी उतरां आयकल्यांत आसतना ती पाळिना जाल्यार हांव ताचेर कास्तीचें फर्मण मारिना. कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फर्मण मारूंक हांव येवंक ना, पूण संवसाराचें तारण करूंक हांव आयला. म्हाका लेखिना आनी म्हजी उतरां मानून घेना ताची मनसुबी करतलो कोण एकलो आसा. जें उतर हांव उलयलां तेंच निमाण्या दिसा ताची मोसुंबी करतलें. कित्याक म्हजेच ओस्तोंगी हांव उलोवंक ना, बगर हांवें कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें म्हाका पाठयला त्या बापान म्हाका फर्मायला. आनी ताचो हुकूम सासणाचें जिवीत म्हूण हांव जाणो. देखून हांव उलयतां जाल्यार जे बापान म्हाका सांगलां तितलेंच हांव उलयतां. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकणणी तुका क्रिस्त. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो,
आयच्या वाचपांत जेजू म्हणटा भाशेलांत, हांव संवसाराचो उजवाड, आनी ह्याच ताच्या उजवाडान आमकां जियोंक तो आपयता. आय एम द लायट ऑफ द वर्ल्ड. बांबडिनो. आनी पयलें वाचप तशेंच उजवाडाची मनशां जावन दुसऱ्यांक उर्बा दितलीं मनशां जालेली आमी आयकलां. बार्नाबासाची खबर. आनी बार्नाबास ताच्या नांवाचो अर्थ सन ऑफ एनकरेजमेंट, उर्बा दितलो पूत, उर्बा दितलो. आनी जेन्ना पावलूचें बदलप जालें, सगळे ताका पयस दवरताले. हो घातकी मनीस, हो आमकां काबार करूंक वावुरतालो आनी तांकां पयस करूंक सोदताले. बार्नाबास फुडें सरलो आनी ताका लोकां पोरजे मुखार तो घेवन आयलो, जेजूच्या शिसां मुखार. आनी जेन्ना जेजूची शिकोवण परगट जायत वेताली अंतियोकिया आनी दुसऱ्या गांवांनी जावं बार्नाबास आयलो आनी जावं पावलूक घेवन हो वावर, देवाचो वावर फुडें व्हरूंक ताणें उर्बा दिली. बांबडिनो, आमी उर्बा दितलीं मनशां जावंक जाय. आयचो ह्या धर्मतांच्या इतिहासा वेले उपरांत मागीर फुडले येता ते कितलेच आवेस्वर भाग्यन पावलूचेर बरयलेले आसात. ताचो वावर, ताचो वावर करूंक ताका उर्बा दिवंक बार्नाबास वावुरलो. आनी ताका लागून जेजूची शिकोवण अदीक परगट जायत गेली संवसारान. बांबडिनो, आमचें जिवीत दुसऱ्यांक उजवाड दितलें जावंक जाय. आनी उजवाड आमच्या बऱ्या जिविता उद्देशी आमचें जातलें. आनी हो उजवाड आमच्या बरे जिविता उद्देशी दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. हांव संवसाराचो उजवाड आनी हेच ताच्या उजवाडान आमकां तो जिवंक आमकां आपयता. उजवाडाची मनशां जावंक आनी दुसऱ्यांक बरी देख दाखोवंक जेजू आमकां उलो कोत्ता. बांबडिनो, भाग्यन ग्रेगोर माग्न म्हणटालो, ओल्ड टेस्टमेंट आदलो करार बापाचो वेळाचो करार, आदलो करार. भाग्यन पावलो म्हणटालो, भाग्यन ग्रेगोर माग्न म्हणटालो, टायम ऑफ द फादर. नवो करार टायम ऑफ द सन, ताच्या पुताचो काळ. आनी नव्या करारा उपरांत टायम ऑफ द होली स्पिरीट. आनी होच पवित्र आत्मो कितें आमकां करूंक जाय तोच आमकां वाट दाखयता. मायंद देव सायबिणीचे परबेक तयार जाता. हीच देवाची आवय, आमची आवय जावंक फावो जालें, कित्याक तिणें पवित्र आत्म्याचो संदेश घेवन देवाचे वाटेन ती चल्ली. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे आनी देवाच्या सुत्रा प्रमाणे जियोंक आमी वावरूंक जाय. आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलतले जेन्ना जेजू गवाय दिता, आमचो वावर स्वतान कोत्ता आनी समाजाक जेजू गवाय दिता.
दुसऱ्यांक बरें करूंक शिकयता वायटाचेर निशेध मागता तेन्ना आमी उजवाडाची मनशां जातात. जेजूनय पवित्र स्नान घेतोच आपलो भौशीक वावर सुरू केलो. उजवाडाच्यो कोरण्यो ताणें केल्यो जावं गरिबांक पावोवंक, कुड्ड्यांक बेऱ्यांक नदर दिवंक, देंवचार आसलेल्यांक सोडोवंक आनी पिड्यार जाल्ल्यांक पिकोवणी दिवंक. बांबुडीनो उजवाडाच्यो जेजू उजवाड आमी जेजूची जातले जाल्यार आमकांय देवाच्या आदाराची गरज. हो उजवाड आमकां मेळटलो जेन्ना जेजूचो आमी पाटलाव करता. Many times in our weakness we fall into darkness. Jesus offers us his light so that we may see the right path to come out of this darkness. There are various means through which we receive the light of Christ, such as family prayer, holy mass, devotions, reading of the Bible, etc. बांबुडीनो उजवाडाची मनशां जावपाक आमकां देवाच्या आदाराची गरज. आनी होच आदार मेळपाक जावं मिसांत आमच्या देवसांनी पवित्र पुस्तक वाचून आनी आमच्या मागण्यांत आमकां मेळटलो. आयज तर 13 पाद्रींचे ऑर्डेनासांव आसा. ताणें जेजूचो पाटलाव जेजूचो उजवाड जावंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांचेय पासत मागुया आनी पवित्र आत्म्याचो आदार घेवन आमचें जिवीत उजवाडाचें करूंक दुसऱ्यांक उर्बा दितली मनशां जावंक आदार मागुया. Unia sove amci calza dovota sukanidu soram gele Jesu tu capetroita sukanidu soram gele Jesu tu capetroita ut cacciate biavori am catugia cherota tu sacer tu jebori Jesu monciatarona Sace tuje bori Jesu monciatarona. Może bambulino, może तुमचें बलिदान सरपद वेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्या प्रमाण मागात. सर्वेस्परा देवा, ह्या बलिदानांत आमची खावतीन देणी आमी तुका भोगतीन भेटयता. आनी जेजूची अमली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देणे घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देव सैबांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी वळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेन तुज्या खऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा,
सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सोपुर्णायेक पावलो देखून पासकांच्या संतसाच्या नादार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार Povit, dolbaranzo sorbes por tu, sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय sorbes पोळाची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीन देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण संसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातूच ताणें कावल्स घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हंतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची कावल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगोट्टुया Gesù melo, Gesù जीवन जाला Gesù noviane येतलो Gesù melo, Gesù जीवन जाला Gesù noviane येतलो बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जन्मपणांचो मुक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची कावल्स तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय नर्जनपणांचो बोरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता खेरीत भाशेन पिडेक लागून संस्थात हॉस्पिटलांनी आसात आलाशिरो ना कसो दिसता
तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याची कृपा गोठाय फावो कर म्हूण मागता हांव. अंकवार मरेदेवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुझे, बागयोन धर्म दोता, बागयोन जुझे वाज, बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मान ओल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. जेजू आमचो उजवाड आनी हेच उजवाडान आमच्या बापाक मागणी करूंक शिकयलां ते वेळार म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तरणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून येशवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरवशान ओतरेकता हांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय, सर वाकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतां म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशेक परमणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराची पाप काटले आमची काकूट. देवाची शिले संवसाराची पाप काटले आमची काकूट. देवाची शिले संवसाराची पाप काटले आमकां शांती दी. आमचो उजवाड दुसऱ्यांक उर्बा दिवंक शिकयतलो जेजू आमचो सर्वंडार, येताच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें हांव फावो ना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. Deus atamunchachekan, diplolo undia rupan,
Ane varle bukelia Biung tile tanelia Tato mai mo mit mena shilo Tato mai mo mit mena shilo Tato mai mo mit mena shilo Tato mo mit mena shilo Tato mai mo mit mena shilo Tato mai mo mit mena shilo Tato mai mo mit mena shilo Tato mo mit mena shilo Kristaच्या आत्म्या म्हाका पवित कर क्रिस्ताचे कुडी म्हजें दारों कर क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दारूस कर नालोय म्हाका उदकान कवळाच्या पवित गोश्टानो म्हाका कुरकुरात तूं बरव्या जेजू चिदान म्हाका आयक तुज्या गायनी तूं म्हाका लिपय वेगळो हांव सोडून कोणीच दिवनाका वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय तुजे सोशियों तूं म्हाका फरमाय भक्ता सांगाती तुका बापांच्या प्रार्थया कोवळ्या बाप्पा सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय आमच्या आदले पातकी चालींक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोळ्ळी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन उजवाडाची मनशां जावंक त्या जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा देवाचे वडकार Maria mai curpeci Gota vinzol mololi Maria mai Gesuci Maria mai moci Bodu loptu jenam Kalzahan moja Mona vorti corsan Jibe moja keroita Moga che mai moji Tu
तुझे